NOC दिलेल्या पंचायती ते एमएनसीन दवरून ताका कंप्लीट NOC इश्यू करूंक नाका म्हणून. पण त्याचे उपरांत जेन्ना डिस्कशन जालें तेचेवन एक पंच मेंबर प्रशांत बालाल नायक त्याचो से आसतना एकट्याच से घातलो, बाकीचे सगळ्या पंच मेंबराची हाका खुलेआम परमिशन आसली. सो तेंच्यांनी ही आमची जी मागणी आसली ती तेंच्यांनी करून लायलेली आसा अक्षरशः, आनी तेंचो ह्या येता त्या बिलाक अक्षरशः सपोर्ट आसा. आता पुढे काय करतले कृती तुम्ही? पुढे आता आमची जी कायदेशीर प्रक्रिया आहा ती चलतली. सो मांद्रेचे जे सुजाण नागरीक आसा हे सगळे मिळून कायदेशीर कोर्टान आनी वयर जे जे डिपार्टमेंट आसा थंय आमी कायदेशीर लढाई लढतले. आनी हे जे बिलांक जे NOC दिवपाक हेतून मेन कारणीभूत आसा तो पंचायत सेक्रेटरी, ताका ती लेटरां येयलेली. डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडल्यान एक लेटर येयलें, कन्सर्न MLA कडल्यान लेटर येयलें आनी BDO कडल्यान लेटर येयलें की जे विलाज गांवांत येता त्या विलांक उदकाची सोय जो पर्यंत जायना, सोर्स जे तांकां जे दाखयना तो पर्यंत तांकां कसलीच NOC दिवपाची न्हू कन्स्ट्रक्शन करपाक. पूण ही तेणी जी हे येयलेले पळय पंचायत सेक्रेटरी कांयच हितूंतले फॉलो करूंक ना आनी तेणी डायरेक्टली हे बिलांक NOC दिवन उडयल्लेली आसा. आता ते म्हणटा तशें द बॉल इज नाव इन द कोर्ट ऑफ सेक्रेटरी. वेदर ते डेप्युटी कलेक्टराचे लेटर BDOचे लेटर फॉलो करचे, फॉलो इन द सेन्स म्हणजे खंयचेय जर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स येयले ताका वॉटर सरप्लस सर्टिफिकेट अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट फ्रॉम PWD डिपार्टमेंट इट इज मॅन्डेटरी. कारण ते डायरेक्शन दिल्ले आसा, ते सेक्रेटरीन फॉलो केला ओ ना. तेन्ना आमी निदर्शनान आमच्या येयलें जाल्यार ते थंयसर कसलें सर्टिफिकेट ना त्या कन्स्ट्रक्शन लायसनाक जेन्ना आपली एप्लिकेशन येयल्लें तेन्ना. सो आतां हांवें एक म्हाजो कन्सल्ट ते लायसन आसा पळय ते होल्ड करचे आनी जे आमचे ग्रामस्थ आसा तांकां पर्सनल हियरींग दिवची आनी त्याच्या नंतर पंचायत बॉडीन ते डिसिजन करचे वेदर टू कॅन्सल ऑर टू रिवोक ऑर ते एक्झिक्यूट करचे. सो आतां त्याच्या नंतर आनी एक निदर्शनां जाल्यार ते कन्स्ट्रक्शन लायसन इश्यू केले. सो ते कन्स्ट्रक्शन लायसन इश्यू केल्या बरोबर ते सुद्दां वॅलीड आसा वो ना ते सुद्दां हांवें सेक्रेटरी विचारलें जाल्यार तो सेक्रेटरी तेच सांगता पास जालें म्हणजे जालें म्हणटा तो. आनी ते एक्झिक्युशन काम जे 3-4 दिसान जाल्लें आसा पण ते सुद्दां एका रुल्सान थंय बरयल्लें आसा. खंयचेय जर मिनिट्स ऑफ मिटींग जेन्ना बरयल्या बरोबर तो कन्फर्म नेक्स्ट मिटिंगेक येता, ते कन्फर्म जाल्या उपरांत मागीर ते एक्झिक्युशन करचें आसता. हे सगळे जे गोश्टी आसात पळय ते कायद्याची बाजू जी आसा सेक्रेटरी आसा. आमी एज अ लोकल पंच मेंबर आसा जे पंच मेंबर जे सेक्रेटरी जे आमकां कंडिशन आसता कसलेंय जर एप्लिकेशन येयल्या बरोबर ताका डॉक्युमेंटेशन कितें जाय कितें नाका ते सेक्रेटरी सांगूंक शकता आनी त्याच्या नुसार आमी पंचायत घडोवन वयता. सो आयज लोकांचो जो विशय आसा तो हांवें लोकांक पाठिंबा दिल्लो आसा आनी त्याच्या नंतर आतां म्हाका दिसता पंचायत बाकीची जी बॉडी आसा तेंच्यांनी ते रेजोल्युशन घेतलेलें आसा तुमकां मेळटलें तें. सो म्हाजें ठामपणे हांव परतून एकदां सांगूंक सोदता इवन पंचायत बॉडीक हांवें स्ट्रेट अवे सांगलां की जेन्ना जर हे गोश्टी जर आसा की जे प्रकल्प जे मोठे आहा ते गांवांत नाका जाल्यार हांवें स्ट्रेट अवे सांगलां की हांव हो पयलो प्रपोज करता. हेच्या पयलीं सुद्दां 2022 जे जे कितें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स कितें प्रकल्प येयल्या ते हांव प्रपोज करता ते दिवसां तांकां शो कॉज नोटीस धाडून वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट मागून आनी जर तेजे कडेन ना कोणा कडेन ते सगळे रिवोक करचे. सो खंय तरी मेजॉरिटी कमी पडली, हांव थंयसर एकटोच पडलो आनी हांव म्हाज्या पंच मेंबर जे आसात जे कलिग्स तांकां हांव दोश दिवंक शकना कारण तेंचे वैयक्तीक मत आसा ती आनी ते तांकां फोर्सफुली सांगूंक शकना. पण आयज हेजो हांवें जे कमीट केलें लोकांक आनी लोकां बरोबर आसतलो म्हणून सांगलां आनी हेच्या फुडें आसतलो आनी जे जे गोश्टी गांवाच्या विरुद्ध आसा त्या जे गोश्टी विरुद्ध गांवा बरोबर आसा आनी त्या गांवां बरोबर हांव साथ दितलो. जे गोश्टी विरुद्ध आहा ताका एक आमकां नाका म्हणून आमी सदैव गांवकारां बरोबर जे आमचे लोक आसात आमचे ग्रामस्थ आसात तेंच्या बरोबर हांव सदैव रावतलो. जो मेजर आसलो तो उदका भितर आसलो तर तेचेर आमी एक डिसिजन घेतला की जे पयलीं आमी एक एफिडेविट घेतलेलो तेंचे कडल्यान जे स्विमींग पूल जे उदक लागतलें ते तेणी आमच्या मांद्रेम ज्युरिडिक्शनच्या भायरसून हाडपाचें म्हणून. तशेंच तेंचे आतां आनी एक आमी रेजोल्युशन घेतला की जे कन्स्ट्रक्शनाक उदक लागतलें ते तेंच्यांनी मांद्रेम ज्युरिडिक्शनाच्या भायरसून हाडपाचें. तशेंच तांकां एक आमी फुडें जे कन्स्ट्रक्शन जातलें विला कितें जातलें तांकां प्रत्येक एका वॉटर हार्वेस्टिंगचे हें करपाचें म्हणून तांकां ते आतां वॉटर हार्वेस्टिंग प्लांट्स करपाचे. हे जालें हे जर
हे फक्त कन्फर्मेशनाक हे आसलेलें आणि लायसन इश्यू जालें तांकां आणि त्याला सेकंड डेट कोणी गेला मेंबर्स आसलेले 2 आमचे एबसेंट्स आसलेले मेंबर ते सगळे मेळून ते पास केला आणि प्रपोज सेकंड डेट सरपंच आणि मेंबर करता दोनांनी. आता सरपंच म्हाका सांगा तुमच्याच कारकिर्दीन हे 18 विला येयला काय ह्याच्या पयलीं येयल्ली विला ह्याच्या जर पहिली विला आयल्ली जाल्यार लोकांनी विरोध केल्लो किंवा पंच सदस्यांनी काही विरोध केल्लो अशें तुमच्या लक्षात आता आयला? कशें जालें पळय हेच्या पयलीं जे कंस्ट्रक्शन लायसनां येयल्लें तेन्ना म्हाज्या हिसपान तरी हेच्याकून जास्त येयल्लें 38 विलास येयल्लेले परत इस्रावते पूण तांकां जसो प्रोसिजर फॉलो करून तेंच्यांनी दिलो तसोच तुम्ही हांवें केला. ह्यो दिल्लो आणि तेन्ना काय कितें असो इश्यू जावंक नासलो आणि ह्यो आतां कंस्ट्रक्शन लायसन दिल्या उपरांत हे सगळो इश्यू जाता ऑलरेडी तांकां दिलें न्हू आतां फुडें आमी आतां तांकां टर्म्स घातले हेच्या पयलीं कोणीच तांकां टर्म्स घालूंक नासलेले उदका खातीर हेच्या खातीर आयज आमी तांकां फूल आमच्या हेतून टर्म्स घातलेल्या की तेंच्यांनी जाले वॉटर हार्वेस्टिंग प्लस जे उदक आहा ते मांद्रे भायले हाडपाचें म्हणून तशें आमी घालून दिलें आनी ताका आमी बोरींग तेकाच आनी परमिशन दिवंक आनी एक विशय आशिल्लो की सगळे जे डॉक्युमेंटेशन आहा ते सगळे आमी पळयले ते सेक्रेटरी कडेन गायडन्स विचारले कितें पेंडींग आहा काय तर सगळे तेचे क्लियर आसा आनी लागी लागी म्हाका दिसता ते एका 20 दीस जाल्ले आनी जर आनीक एक हे दवरता जाल्यार मागीर ते DOP पळयता मागीर ते लायसन आनी ते आमी तरी कंडिशनल घालून दिल्यार ते डायरेक्ट दितले ज्या दिसा ही इन्सिडंट घडलो तेन्ना म्हाका ते स्थानीक लोक जे थिंगा रावता तेणी म्हाका फोन केलो ताबडतोब आमी वचोन आनी एक आमी पुलिशेन हें दिल्लें की इलिगली कोण प्रॉपर्टीन घुसल्यात म्हणून आमी ते लिगल वेन पुलिशेक एक कॉपी दिली एक पंचायतीक दिल्ली सो पंचायतीन आपलें काम केलें आनी तो जो प्रोजेक्ट आसा तो रेंडर रोड जाचो डायरेक्टर सचिन नायक आसा आनी सांगपाचें म्हटल्यार ताणी पयले 40 रुम्साक परमिशन घातलेलें आमी तें रिवोक केल्या उपरांत रिजेक्ट केल्या उपरांत ताणी तें DOPसून हाडलें ताणें हाडल्या उपरांत आमचो व्हडलो भितर रोल नासलो तरी जावन स्थानीक लोक आसा आनी जालें कितें त्या दिसा तें परमिशन जें DOPसून हाडलां पळय तें काम करपाक ते येवंक नासलेले ते येयल्ले आनी एक रोड इलिगल रोड करपाक आनी जे टेनंट भितर जे मुणकार रावता तांकां फेन्सिंग करून पॅक करपाचें ताका आमी परमिशन दिवंक ना सो ताबडतोब आमी तें बंद केलें आनी पुलिशेनी आमी FRI बरयलो तो ज्या मनशांनी पळय तें काम फुडें हाडलें तांचेर आमी केस रेजिस्टर केल्या आनी अशें आमकां तेणी उतर दिलां आतां तांचो एक मॅनेजर आहा ताणें सांगलां जो मेरेन लिगल परमिशन तांकां मेळना तो मेरेन तें चालू करचें ना आतां कितें आसा हे बाबतींत पंचायतीन बरें काम केलां हें जें रेंडर रोड आहा पळय तेतून म्हाका दिसता पंचायतीन बरें काम केलां आनी लोकांकूय खबर आहा तेतून मागीर आनी कोण येतात पंचायतीक क्रिटिसायज करतात केन्ना बरें केलें जाल्यार पंचायतीक बरें ना आनी वायट जालें तेन्ना आवाज आसतात ते सोडून दी बट पंचायतीन हांवें रिक्वेस्ट करून आमचो सेक्रेटरी टोटल आमची पंचायत बॉडी ते प्रॉपर्टीन पावली आनी आमी तांकां सपोर्ट केलो आनी सगळें काम बंद उडयलें आयज मेरेन ते बाउन्सर बी थिंगा कोण ना ते आमच्या रिक्वेस्टाचेर गेले आनी म्हाका दिसता हाचे फुडें आमी पयलें सांगला आनी आतांय सांगता बाउन्सर्स प्रॉपर्टीन घालून काम करप हें योग्य न्हू कित्याक थिंगा ल्हान भुरगीं आहा वाडलेलीं चेडवां आसात आनी राती फुडें बाउन्सर हे आतां कोण आनी आमकां खबर ना तेंची डिटेल आमचेशी येवंक ना फाल्यां वायट बरें कितें जालें जबाबदार कोण ताका लागून हाचे फुडें बाउन्सर घालून कोणें कितें इलिगली काम करपाक भितर सरले प्रॉपर्टीन भितर सरले आमचेशी तो डिटेल ना बाउन्सर वो सेक्युरिटी कोणाचें जाल्यार आमी तें एलाव करचे ना